आमच्या मध्ये आसा आता बीजेपीचे प्रेसिडेंट आणि राज्यसभा मेंबर कुचोरी मतदारसंघान आसा. आतांच ल्हान ल्हान बैठकी तुमी घेतलेल्यो आसा. सर कुचोरी मतदारसंघान कशें आसा तुमचे कॅन्डिडेट? कुडचडे मतदारसंघान एक बरो रिस्पॉन्स आमी पळयतात. आमी आतां डॉक्टरां बरोबर मिटींग आशिल्ली, आतां आमी आदोगादा बरोबर मिटींग आसा, हांगासरल्या महिलांची मिटींग जाली, कार्यकर्त्यां बरोबर मिटींग जाली आनी देखून एक बऱ्या तरेचो रिस्पॉन्स आमी हांगा पळयतात. सकाळीं सावर्डे मतदारसंघानूय बऱ्या तरेचो रिस्पॉन्स आशिल्लो आनी त्यामुळे एक पूर्ण बऱ्या तरेचो विश्वास म्हाका हांगा दिसता आनी दक्षिण गोंया भितर बऱ्या तरेच्या मेजॉरिटीन आमी भारतीय जनता पार्टी जिखून येतली. आनी एक सकाळीं तुमी लोकांक तुमच्या कार्यकर्त्यांक सांगते पळय पन्ना प्रमुख सगळे आमी न्हू पूण सगळ्यांनी काम करूं जाय, सगळ्यांक तुमचे एडवायस गेलेले आसा. सो हाव इट हॅज बीन? म्हजें म्हणणें की निवडणूक जिखप हें एकट्याच्या हातीन आसना, त्यामुळे सगळ्यांनी काम करूं जाय आनी प्रत्येकान जबाबदारी घेवं जाय. आमी पार्टी म्हणून सगळ्यांक सांगिल्लें आसा की सगळें काम करता आसतना एक पेजीची जबाबदारी घेयात. मिनिमम 30 मतां हाडपाची जबाबदारी प्रत्येक कार्यकर्त्यान घेवची. ती जर घेतली आसत जाल्यार आमी जे टार्गेट दवरला 60,000 तेच्या पेक्षा जास्त वचूं शकतले. आयज मांडी आनी आयज सांज जायत येयली पूण आजुनूय काँग्रेसाचो कॅन्डिडेट अनावन्स जायना, कितें म्हणून? भारतीय जनता पार्टी पयलो आतां नवीन उमेदवार आसून सुद्दां ऑलमोस्ट पयलो रावंड त्यांचो 1-2 दिसां भितर सोंपता आनी आमी दुसऱ्या रावंडाची सुरवात करतात. आमी सदोतीत कोण उमेदवार ओपोनंटाची चिंता न करता भारतीय जनता पार्टी सिरियसली ही निवडणूक लढयता आनी म्हणून तर आमी सकाळी पासून रातचे 12-1 पर्यंत काम करतात आनी म्हणून आमकां यश मेळटा. लोकांक खबर आसा की भारतीय जनता पार्टी बरोबर पार्टीक जर सत्ता दिली आसत जाल्यार हो देश फुडें वचपाक शकतलो, हें गोंय फुडें वचपाक शकतलें. थँक्यू. जेन्ना लोकसभा इलेक्शन्स आसा आनी जेन्ना हिंगा मतदारसंघात तुमचे कॅन्डिडेट भोंवता कशें आसा आनी कितें सांगलेलें आसा तुमी तुमच्या? आमी पळय आमचें काम कॅन्डिडेटाक इंट्रोड्यूस करून दिवपाक. शी इज अ नॉवायस इन पॉलिटिक्स आनी प्रामाणीक लोक दोतोर एडवोकेट्स आनी आमच्या मतदारसंघाचे जे विशय आसा तिका सांगपाक जाय. सो देर वॉज अ स्मॉल मिटींग ऑर्गनायज हियर विथ डॉक्टर फॅटर्निटी आनी नाव वी आर गोइंग टू गो टू एडवोकेट्स एंड अदर प्लेसीस. सो म्हाका दिसता वॉट इज इम्पॉर्टंट इज टू मीट हर एंड कनेक्ट विथ हर. दॅट इज वाय वी हॅड दीस मिटींग. वॉट इज द एडवांटेज म्हणजे तुमी सगळ्यात लीड उलयता, तुमी लीड कितले? हांव पयलीं देखून सांगना हांव लीड उलयना. लोकांनी म्हजें एक मत तर बीजेपी आसतलेंच. आमी बाकीचे कन्वर्ट करून दिवपाचें काम आमचें आसतलें. ते लीड म्हणटा ते हांवें तुका पयरूय सांगलां हांवें देवाचें रूप आजुनूय घेवना, जेन्ना घेता तेन्ना सांगता. सो म्हाजें सांगपाचें कितें आहा की वी वील वर्क फॉर दॅट. It is up to the people to decide, and I think as a philanthropist and as a person and as a accessible person अशा विशय जर आसता म्हाका दिसता दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी डेम्पो फॅमिली म्हणजे व्हडली फॅमिली आसा आनी वी फील दॅट दे वील अदर दॅन तेंचे लोकसभेक निवडून येवन शी इज ऑल्सो फ्रॉम ओरिजिनल फ्रॉम तिमलो फॅमिली फ्रॉम मारगांव. सो दे आर बोथ philanthropists. So I think it will help us in our constituencies and help their philanthropy will help us also in our constituencies. लास्ट क्वेश्चन इज दॅट आमी जेन्ना कुडचोरी मतदारसंघात भोंवले काब्रालान भरपूर कामां केली म्हटलें, डेव्हलपमेंट केला तितून काब्रालाचें नांव म्हणल्या भाशेन आनी कोणूच नांव अशें म्हटलां. सो दॅट वील डेफिनेटली हेल्प यू? ना म्हजें उरलां कामां. हांव सीएमाक पोत्तू सांगता म्हजी कामां अजून कांय जावूं ना. लोक म्हणटा की चालू केलें ती काबार जावपाक जाय. सो ती आतां पयर सीएमान प्रॉमीस केला हांगा ब्रिज ओपन करता 3 वर्सां भितर बाकीची कामां काबार जातली म्हणून. सो ती कंप्लीट जातरी मागीर आमी भरपूर कामां केले म्हणूं शकता. तुजो लोक मातसो दुखावला की काबार दुखोवलें तशें कांय ना. ते कितें पॉलिटिक्सान सगळे वयर सकयल आसता आनी हांव तें मना लावन घेना. लोकांचे विशय आसता की मिनिस्टर आसलो म्हूण काम जाता, पूण म्हाका मिनिस्टर देखून ना जाल्यार म्हाका कामां करून घेवपाचें कॅपेसिटी आसा. ना जाल्यार मागीर तुमकां सांगून मागीर कशें करपाचें तीय करून घेतलो. एज अ मदर हाऊ डू यू फील दॅट युअर डॉटर बीजेपीन तिकेट दिल्या? हय, म्हाका म्हगेल चलयेक बीजेपीन तिकेट गेला. हांव नरेंद्र मोदीचे खूब आभार मानता आनी खूब म्हणजे आमी शब्दांत हांव हे करूं शकना इतलें म्हाका सामकें हें जालां, उमेद जाल्ली आसा. ओके. आयज आमी तुका पळयल्या दिसभर तुमी तेंचे बरोबर कॅम्पेनींग करता. कसो रिस्पॉन्स दिसता तुमच्या ज्या भाशेन बीजेपीचो? खूब चांगलो सगळे सपोर्ट आसा आनी खूब तिका मदत केल्ली आसा म्हगे चलयेक. अशीच तुमी सदां मदत करची आनी तिका बरें आनी यश दिवन तिका निवडून हाडचें. ओके. सो तुमी ऑलमोस्ट कॉन्फिडंट आसा की ह्यूज मार्जिनान जितलो? हो हय, हांव सामकें कॉन्फिडंस आसा ती निवडून येतली आनी तुमी सगळे एकट्यान जावन तिका निवडून हाडटले. मतदारसंघान भोंवले लोकां कडेन विचारता, पूण लोकां कडेन विचारता आसतना मोदें सडनली आमकां आमचोच एक दोस्त मेवलो जो आसा पत्रकार बाबू उदय
आनी जेन्ना आसा आमी ते कडच्यानूच जाणून घेया बाबा सद्याची सिट्युएशन हिंगा कितें आसा पळय ती कित्याक बाबा जेन्ना आमी लोकसभा म्हणटा जाल्यार हिंगा सिट्युएशन कशें आसा सध्या परिस्थिती अशी आसा की काँग्रेसीन आजो आपलो कॅन्डिडेट जो आसा तो डिक्लेअर केलो ना भाजपान जे पल्लवी देपो जो आसा तेका हें केलें आसा पूण सिच्युएशन अशें आसा की भाजपाचेच लोक जे आसा ते विचारतात की ही पल्लवी देपो कोण कारण एक आसा की तेन्ना उमेदवारी दिली तेजे नंतर तिणी फॉर्म भरलें आनी ती पार्टी जॉयन जाली आनीक म्हाका तरी दिसता की आमचो दामू नायक आसलो किंवा नरेंद्र सावयकर आसलो किंवा विनय तेंडुलकर आसलो बाकीचे जे ज्येश्ठ आनी श्रेश्ठ अशे जे भाजपचे कार्यकर्ते आनी लिडर जे आसा तेंचे खंय तरी अन्याय जालो असो म्हाका तरी दिसता कारण पत्रकार आमी जेन्ना कुडचडे मतदारसंघात भोंवता ते एकंदरीत वातावरण जर पळयत जाल्यार वातावरण खंय तरी एक आगळे वेगळें आसा आनीक लोक एकच वाट पळयता की काँग्रेस केन्ना आपलो कॅन्डिडेट जो उमेदवार आसा तो डिक्लेअर करतलो आनी तेजी वाट पळयता आतां सांग्यार सुद्दां काल मिटींग जाली सांग्या वयल्यान सुभाष फळदेसाय एल्गार केल्लो आसा की आपूण 20,000ची जी लीड आसा ती दितलो मग 20,000ची लीड आसतना खंय तरी 10,000ची पूण 10,000 लीड 10,000 तेणी मतां ताका दिवची पडटलीं आतां कुडचड्यार आयज तिजो दौरो आसा म्हणटना एकंदरीत वातावरण एकच आसा की खंय तरी भाजपाचे लोक खंय तरी आयज खंय तरी नाराज दिसता आनी तिकेट दिल्या म्हणून तिकेट दिला ना दिला कारण मायनींग बेल्ट आसले कारणान हो जो बाजारपेठ आहे तुमी जर पळयता जाल्यार बाजारपेठ सुनसान जाल्ली आसा आयज कुडचड्यार जर येता एंट्री जर मारता जाल्यार बाजारपेठीक कोणूच दिसना कारण एकच आसा हितून पूर्ण जबाबदार आसा तो भाजप सरकार आसा कारण केंद्र सरकार आनीक जो आमचो राज्य सरकार आसा ते भाजपाचे आसले कारणान खंय तरी आमची डंप पॉलिसी ही खंय तरी चालू जावपाक जाय आसली हेजे खातीर खंय तरी भाजपाचेर मतदार जे आसा नाराज आसा दुसरो जो फॅक्टर आसा तो आसा निलेश काब्राल निलेश काब्रालाक जेन्ना आमी PWD मिनिस्टर जेन्ना देंव म्हणलो तो प्रामाणीकपणान देंवलो आयज खरोखरच भाजपाचे कार्यकर्ते जे आसा किंवा भाजपाचे वोटर जे आसा ते पल्लवी देपे वोट करतलो काय ना हो एक क्वेश्चन मार्क एक निर्माण जाता तुमी चिंता हो आमचें कारण लोकांचो व्ह्यूज तसो आसा की जेन्ना काब्रालाक जेन्ना देंवलो काब्राला विनाकारण देंवलो हो तेंचें एक मत आसा आनीक खंय तरी हो इफेक्ट लोकसभेक 100% जावपाक शकता कुडचडे मतदारसंघात 100% जावपाक शकता आनी एक म्हणटा पळय तो रोहन देसायचोय आवाज जाता तेजे हिंगा कशें आसा रोहन देसाय हो यूथ आसा आनी काही यूथ जे आसा ते रोहन देसायच्या फाटल्यान आसा आनीक रोहन देसाय हांव म्हणना की वायट रोहन देसायचें कामूय बरें आसा पूण खंय तरी हो मतदारसंघ दोगीच भाजपाचे आसा आनी हो खंय तरी भाजपाचो एक बालेकिल्लो जालो आसा कारण हॅट्रीक जी आसा ती काब्रालान केल्ली आसा आतां एक प्रश्नचिन्ह आसा नेक्स्ट विधानसभेक रोहन येतलो एंट्री कोण मारतलो हो एक मोठो प्रश्न आसा पूण लास्ट सगळे जे आसा ते मतदारांचे आसा मतदार हो हुशार आसा मतदार राजा आसा आनी कोणाक चूज करप कोणाक मतदान करप आनी विधानसभे धाडप हें मतदारांचें आसा आनी लोकां कडेन विचारलें हिंगा सद्याचो प्रेसिडेंट खासदार जो काँग्रेसाचो फ्रांसीस सार्दिन आसा ते म्हणटा तेणेन आपणाक तोंडूच दाखोवंक ना पळोवंकूच ना कांयच करूंक ना की हेजेर कितें व्यू आसा हेजो रिपोर्ट आहे तुमचो सार्दिनान केलें ना पावलें ना तोंड दाखयलें ना ही आगळी वेगळी गोश्ट आसा पूण सार्दिनाची म्हाका दिसता पब्लिसिटी ते पद्दतीन जाली ना आनीक सार्दीन म्हाका दिसता प्रेसाच्या मुखार येयलें आपणें इतलें कामां केलें कामां केल्लीं आसा कुडचडे मतदारसंघाक इवन सांग्यार सुद्दां तेगे खंय थंय बारीक बारीक कामां आसा पूण पब्लिसिटी जाली ना आतां कशें आसा भाजपाक एक मुद्दो जाय की सार्दीन कोण सार्दिनाक तुमी पळयला काय ना हो एक क्वेश्चन मार्क आसा आनी ते क्वेश्चन प्रत्येक तेंची जी सभा आसा मिटींग आसा कार्यकर्ता मेळावो आसा तेन्ना ते करतात सो एडवांटेज डेफिनेटली ते उलयतालेच म्हणटा तुमी हय बरोबर सारकें आनी एक विशय म्हणटा पळय तो जेन्ना आमी कोणा कडेन सगळ्यां कडेन विचारलें की 5 वर्सां नेक्स्ट कोणी खासदार येवं ताणें कितें करचें जिन्स भाशेचे प्रॉब्लम्स आसले मायनिंगाचो विशय जावं कितें कितें करपाक जाय तुमकां दिसता हिंगा ह्या मतदार डेफिनेटली फ्रेंड कशें आसा की मायनींग हो बेल्ट आसले कारणान खंय तरी बाजारपेठ चलतली किंवा जे बारीक बारीक दुकानकार आसा तेंचे जर पोट चलतलें किंवा जे आवटसायडर लोक जे गोंयांत येताले कुडचड्यार रावताले ते खंय तरी तेंची पोटाचो प्रश्न सुटलो जाल्यार मायनींग हें जावपाक आनी डंप पॉलिसी आसा मेन सांगता डंप पॉलिसी सरकारान खंय तरी चालू करपाक जाय आनी डंप पॉलिसी जालीच जाल्यार खंय तरी ह्या कुडचडे हितून येतलो तो दुसरें आसा इंडस्ट्रियल हें आसा काब्रालान अनेक हांगा प्रकल्प आसले आसा तशेंच एक रिक्वेस्ट जर खासदार जावन जेन्ना दिल्ली वयता तेन्ना कुडचडे मतदारसंघा खातीर किंवा बाकीचे जे सरावंडींग मतदारसंघ आसा सावड्डे आसलो किंवा आमचो सांगे केपी आसलो हितून खंय तरी एक इंडस्ट्रियल स्टेट हाडपाक जाय कारण हितूंतल्यान खंय तरी रोजगार ही निर्मिती जातली कारण डंप पॉलिसी जर सुरू जायना जाल्यार खंय तरी डिपेंड हेजेर तर रावपाक मेळटलें लोकांक हो एक मुद्दो आसा
आयज आमी आसा कुडचोरी मतदारसंघान आनी जेन्ना लोकसभा निवडणूक लागीं आसा आमी लोकसभा निवडणुकीचें ओपिनियन घेवपाक कुडचोरी आयल्यात आनी आमकां असो एक मनीस सांपडलो जो BJPची आतांची कॅन्डिडेट पल्लवी धेंपो तेंचो सपोर्टर तेंचो म्हणजे डेम्पो स्पोर्ट्स क्लबाचो फुटबॉल सपोर्टर आनी तो नांव घेत जाल्यारूच डेम्पो म्हणटा. बाबा तुमचें नांव कितें? नरेंद्र कवळेकर, नरेंद्र वसंत कवळेकर. ओके, तुमचें हें बार्बर शॉप पूण तुमी आमकां भितर सत्तात म्हटल्यार आय एम अ डेम्पो सपोर्टर. कित्याक? डेम्पो अरे कळटा न्हू, जाय रुलींग कर. पळय तुजी बॉल्सान आसल्यार तूं कितें काम करतलो, बॉल्सान कितें पयशे आसल्यार तूं कितें लोकांक दितलो. तें न्ही तशें कितें आसता, कांयच नासतना तूं कोणाक दिता, तूं गेलेंच पळयतलो. हां, हिंगा कशें जातलें म्हणटा तूं जेन्ना डेम्पो म्हणटा जाल्यार हिंगा कशें जातलें? डेम्पो कित्याक? पर्संटेज ओके, पर्संटेज. ना पूण तुमी म्हटल्यार आय एम अ ग्रेट फॅन ऑफ डेम्पो. वाय? हांव पयलींसान डेम्पोच न्ही, आनी कळटा न्ही आतां पळय पयलींचें कितें आतां सद्या पळय वारी पळय आसा BJPचें तें पळयल्यार कळटा न्हू. तें सादें मनशाक कुसो कळोंक जाय. तें कळ्ळें आतां सालसेत मातशी सांबाळ्ळी जाल्यार नो प्रॉब्लम. सालसेत ते 40-60 जायत ओके, डेम्पो इज कम. डेम्पो इज काम सालसेत बोल्ली. ओके, कुडचोरी मतदारसंघ पळयत जाल्यार एडवांटेज तुमी डेम्पो म्हणटा पूण तुमच्या आमदाराचें कशें आसा? आमदार आसतलोच न्ही तो, आज सद्या काकोड्या आहा तो. ना कामाच्या हितून बात डेव्हलपमेंटाचें बरें केलें, बरें केलें, गूड, बरें केलें. सर स्विमींग पूल हें रस्ते बिस्ते सिग्नल बिग्नल आनी कितें जाय, आनी जाय कितें सादारण मनशाक कितें जाय, आनी कांय नाका न्ही, सगळें वेवस्थीत चलता. आतां त्या लोकांनी आतां तुका पळोवपाक जाय लोकांनी कशें चलयत तें. तुका एक चॉकलेट दिली, चॉकलेट खंय उडयता, रस्त्यार उडयता, ती काडून बोल्सान घाल मरे कुडको. ती चॉकलेटीचे कवर काडून बोल्सान घाल, तेन्ना तूं कळटा न्ही वर्सान कशी उडता ती. सद्याक आनी एक विशय म्हणटा पळय तो कोणूय फाल्यां खासदार जिको खासदार ताणें कितें करचें कुडचोरी मतदारसंघात? कुडचेरे मतदारसंघात ते मागीर पळोवचें न्ही, कितें करपा जाय तेच्या फुड्यान लोक वयतले, तेंचे ग्रूप BJPचे लोक वयतले, ग्रूप वयतलो, कितें वयतलो तो सांगतलो कितें करपाक जाय तें. तुका कितें दिसता कुडचोरी आनी मतदारसंघात? कुडचेऱ्यान करपा अशें कांय ना, जागोच ना जाल्यार रस्तो सगळो आडवाला जागोच ना सगळो म्हणटा? ना. कितें कोण आडवलो तो जागो? आहा कितें अर्थ वाडटा ना न्ही, तसोच उरता. हे सगळे बिल्डींग ते आतां स्विमींग पूल हें पूल ते रस्ते मागीर आनी कांय करपाचें अशें कांयच ना. कितें करतलो आनी सो डेफिनेटली हिंगा तुमी म्हणटा शिवर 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 नो चान्सीस अदर्स नो. नांव कितें बाबा? नाव सतीश शेटकर. सतीश बाबा, जेन्ना आमी लोकसभा इलेक्शन चलयता कुडचोरी मतदारसंघान कशें आसा सिच्युएशन? कुडचडे BJPचो खामो हां, कुडचडे म्हणटा हरशीं, पूण हो आतां निलेश काब्राल आहा पळय ताणें केलां खरें, इतलें डेवलपमेंट केलां खरें. मातशें ताका आतां हें करता तें पळोवन मातशे लोक थोडे बेजारता, कित्याक तेगे आजुनूय कंप्लीट जावपा ना. रोखडोच ताजो हेंय पडपाक शकता, हॉटमिक्स पडपाक शकता तेजो. बाकी सगल्यांक मागीर बरें दिसतलें. एक शिवरेज त्यांनी तो एक केला खरेंच, हें मुखार गरजेचें हरशीं तेगेलें. मुखारलें फ्युचर चित्ता तो, मुखार अशे त्रास जावचे न्हू पळय, सो तेजे पयलीं ताणें तें पयलींच हें केलां. सो सगळें डेव्हलपमेंट जालें. डेव्हलपमेंट जाल्या तेगेलें. सद्याचो आनी खासदार कोण आसा तो जाणा? MP MP सद्या सारदिना, कितें केलां 5 वर्सां? तर कांयच केलें ना. तो कोणा दीस पसून पडलो ना अजून पर्यंत. ओके, हिंगा सद्याक BJPचे कॅन्डिडेट कोण आसा? BJPचे कॅन्डिडेट आमगे पल्लवी धेंपो आहा. RGPनी आपणाचो कॅन्डिडेट घातला. तेंच्यांनी केलां खरें, पूण कितें आहा, लोक आयज उच पळय डेव्हलपमेंट बीन कोण कितें करता पळय न्हू, तेचेर मरे खूब हें जाल्यात. आज कोण बसो खरो BJPचो कोण, पूण आज लोक मत मारता पळय मोदी म्हणून मत मार. सो फायनली 5 वर्सां कोणूय जिको न्ही, हय. ताणें कितें करचें तुमकां दिसता कुडचोरी मतदारसंघान खासदारान सेंटरा वयता पळय ताणें? सेंटरान एक लोकांक एक बरी एक हें दिवचें, फॅसिलिटी बरी दिवची. जे जाणटी लोक आहा तेंचे बीन सिनियर सिटीजन आहा तेंकां एक बरें बेनिफीट दिवचें. हेल्थ हें सांबाळपाचें, तेंचें एक सेपरेट एक बरें कितें करचें. पूण इतलें एक सामकें हें गरजेचें सामकें. सो तुमचें नांव कितें? रत्ननाथ नागेश नायक. रत्नाकर बाब, सद्याच्या लोकसभाचे निवडणुकीचे आवाज आसा कुडचोरी मतदारसंघान कशें आसा? कुडचोरे मतदारसंघाक लोकसभेचें सूत्र आहे कांयच ना. मिनींग लोक कांय नकळो. हां,
तें गव्हर्मेंट पेपराचेर सगळें दिता बट जनरल पब्लीक रुरल पब्लीक जे आहा तांकां तें कांय कळना. सद्याक तो खासदार कोण आहा ते जाणा तुमी? सद्याचो आमचो सार्दीन 5 वर्सांचें काम कशें पळयता तेजें? आमकां कांय एक हॉल बांदला तो आमी पळयला, बरो हॉल बांदला आनी ताणें कामां केलें आसतलीं बट वी आर नॉट इन टच विथ हिम. ओके. बीजेपीन आपल्याचो कॅन्डिडेट अनावन्स केला, नांव जाणा? म्हाका नांव खबर आसा बट समथींग लायक डेपो सरनेम डेपो पल्लवी डेपो. सो फाल्यां आनी आरजेपीनूय कॅन्डिडेट घातला, नांव जाणा? ना. ओके. 5 वर्सांक फाल्यां कोणूय जिखोन येवं खासदार, हय 5 वर्सांक त्या खासदारान तुमच्या मतदारसंघा खातीर कितें करचें तुका दिसता? तेणें लोकांक कॉन्टॅक्ट करून लोकांची डिफिकल्टी विचारपाक जाय, हें नॉर्मल काम. बट ऑन द टॉप जेन्ना ते कॅन्डिडेट MP कॅन्डिडेट जाता तेन्ना तेंचे विचार तेणी लोकांक कळीत करपाक जाय. विचार कळीत केले बगर ते तेंची क्वॉलिटी कळना. हिंगा डेफिनेटली हिंगा एडवांटेज कोणाक आसा? एडवांटेज BJPक आसा ऑफकोर्स बट सावथ गोवाक जर कंपेर केलें आनी नॉर्थ गोवा कंपेर केलें, नॉर्थ गोवाक BJPचो कॅन्डिडेट शुअर येतलो. सावथ गोवाचें हांव कांय सांगूं शकना बिकॉज इट इज अ पब्लीक ओपिनियन. सर तुमचें नांव कितें? अशोक बाब, सद्याक लोकसभाची निवडणुकीचो आवाज आसा सगळ्याक. हय. सो कुडचोरी मतदारसंघ पळयत जाल्यार कशें आसा सिच्युएशन? म्हणजे एक आतां ती देपे दोन ती मतदान मातशें टिबोलीन ती 75% जातलें असो अंदाज आसा. कोणात हिका देंपेक. ओके. सद्याचो खासदार कोण आसा तुमचो? खासदार हो आसा न्ही सार्दीन. 5 वर्सांचें काम कशें आसा? सार्दीन आमी हांगा पळयलो ना. पळयलो ना. ओके. आनी एक आरजेपीनूय आपणाचो कॅन्डिडेट घातलेलो आसा, नांव जाणा? ते कांय उपयोग ना. येवन गेलो तो जायरात दिवन गेला, तें अर्थ कांय ना तेका. ओके. कोणी खासदार जिखोन येवं? हय. 5 वर्सांक ताणें कितें करचें दिसता तुमकां तुमच्या मतदारसंघ? कितले तितली कोटी दित न्ही, सगळे कसलोय तरी एक बरो विकास करचो. बरें कितें लोकां खातीर, गरिबां खातीर, जावं बेकारी हें तें जात न्ही. वर्सा 12 कोटी कितें मेळटा तांकां खासदाराक.